ते गोयचे गायक आणि गोयचो आवाज सध्या तुमका बेसिक तुम्ही कशी स्टार्ट करतलो तुमका घेऊन जेन्ना भजन क्लास स्टार्ट जातली तेन्ना हांव तुमकां सारके ते त्या तरेन हांव तुमकां शिकयतलो. सो सारेगमपा खबर आहे. श्री गणेशाय नमः. उपस्थित मान्यवर तसेच पालक आणि मानकुरी भुरग्यांक माझ्या मायमोगाच्या फाल्यां आमची क्लासीस जो आसा तो स्टार्ट जातलो. सात सगळ्यांनी हजर सो ते जर येवजोवपाक जायना जाल्यार एक खंयची तरी कला आणि ती जर देवाक श्रद्धा आशिल्ली जर कला आसत जशें की भजन आसतलें जशें की आरती आसतली पेटी तबला ह्यो गोश्टी जर आसत जाल्यार जेन्ना देव जेन्ना आमी चित्ता देवळान गेले बरोबर आमकां देवळान वता आसतना कितल्यो वायट जरी गोश्टी आमचे तकलेन अदरवायज आसत जाल्यार देवळान वतकीर आमचें मन मातशें निवळ जाता. त्यो गोश्टी तकलेन देवळान येना कित्याक त्या देवाक आमी पवित्र म्हणून पळयता. त्या पावित्र्याक लागून तकलेन बऱ्यो गोश्टी येता. सो जेन्ना आमी भजन करतले जेन्ना आमी आरती म्हणटले हे सगळे देवाचे भजन करता न्ही आमी आरती ह्यो देवाचे करता. सो तेन्ना वायट गोश्टी वायट व्यसनां वायट कृती करपाचें आमचे तकलेन येवचें ना. म्हणून खंयची कला आमकां आसपाकूच जाय. पूण तातूंत भितर ही जर संगीताची कला आसत जाल्यार हांव तुमकां अश्योर करता म्हणजे शाळेंत भुरगीं शिकता प्रयत्न आसा की एकूय भुरग्याक कांय वायट हें लागचें ना. पूण ताचे बरोबर हांगा जे भुरगे आसा ते कोण शाळेंत म्हाजे नागले म्हाजे शाळेंत सगळे भुरगे 7 वर्सां परस धाकटे. पण हांगा जे भुरगे आसा हेंच्यांनी जर ह्या काळी शाळेंत भाग घेवन संगीता बद्दल जर तांकां आवड निर्माण जायत जाल्यार हांव तुमकां सगळ्या पालकांक हांव आश्वासन दिता की 100% तुमची भुरगीं व्यसनाधीन केन्ना व्यसना फाटल्यान केन्ना वचची ना. ह्या कलेक लागून तुमच्या भुरग्यांचें फ्युचर हें सुरक्षीत उरतलें.
म्हणून तुम्ही सगळ्यांनी लहानपणाच्या म्हणजे एक 14-15 वर्षाचे असताना सुद्धा मी आरती स्टार्ट केली, घुमटाची आरती. तिथून आमचो संकेत बाबूय आमच्या बरोबर आसतालो, घुमट आरत्या बरोबर ग्रुपा बरोबर वयताले भायर आरती करपाक. पण एक सदांच दुसरे जे शिकलेले जे गायक आसताले तांकां पळोवन खंत दिसताली की बाबा आपुणूय असो गायक आसपाक जाय आसलो. आनी ते पळोवन आमचो मोरल डावन जावप. ते इतले बरे गायताले, ते शुभमा भाशेन थोडे गायक आसताले, पण सदांच दिसताले की हांवूय असोच गावपाक जाय आसलो. पण आमचो तांकां पळोवन मोरल डावन जावप, कित्याक शिक्षण ना गायनाचें, फक्त कोणाचें आयकल्लें आयकप आनी तेंच म्हणप. सो तुमी खरेंच लकी म्हणटा की तुमकां शुभमा असलो, म्हणजे आतां गोंयांत पळयत जाल्यार टॉप 5 काडत जाल्यार शुभम तितूंतलो वन ऑफ द बेस्ट म्हणपाक शकता आमी. इतले बरे तुमकां मास्तराचें मार्गदर्शन मेळटलें, सो तेजो फूल तुमी उपयोग करून घेयात. तशेंच हांव मोठो उपकार मानता आमचे संकेत बाबाचे, कित्याक एक ताणें एक क्रांती हाडली, एक वेगळें वळण दिलां सावड्ड्याक. पयलीं कशें आसलें, आमी नांव केलां ना न्ही, सावड्डे कलाकार आसात, तुमकां खबर आसतलें की शिगम्याच्या वयल्यान तुमकां खबर आसतलें की सगळ्या कडेन आमी फर्स्ट प्रायज काडलेलें आसा. अशें न्ही, पयलीं अशें धरतालें की अंत्रूज महाल कलाकाराची खाण म्हणटा तशें कांय ना. आमी तें रॉंग करून दाखयल्लें आसा, सावड्डे कलाकाराची खाण आसा, पण फक्त तांकां मार्गदर्शन नासलें. संगीतान आमचे जेन्ना वक्रतुंड क्लब आसता पयलीं आमी घुमटार ती कार्यशाळा दवरताले. तशेंच आतां पळोवपाक गेल्यार हे मोठे ताणें पावल उबारलां. कितें सोपी गोश्ट न्ही, ते 1 म्हयन्यान जावचें ना तें सांगपाचें म्हणलें. पण कितें जातलें, ताणें सांगलां तशें एक आवड निर्माण जायत जाल्यार तें कंटिन्यू जातलें फुडें. आनी दॅट इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आवड आसपाक जाय प्रत्येक गोश्टीचें. आज सुद्दां आमकां आवड आसा बसपाची, पण आतां तें वय उरलें ना शिकपाचें. सो तुमकां जे चान्स आसा, तुमी हे कार्यशाळेचे पुरेपूर म्हणजे एडवांटेज करून घेया आपल्याक स्वताक. वीर सावरकर प्रतिश्ठान आमी हांगा संगीत कार्यशाळा आयोजीत केल्या. हांगा भोंवतणी काय संगीत शिकपाक खूब जाणांक उमेद आशिल्ली, कलाकारूय आसा. पूण नवी भुरग्यांक जर कला जर शिकपाक जाय, पेटी शिकपाक जाय, संगीत शिकपाक जाय जाल्यार हांगा कांय ऑपॉर्च्युनिटी नाशिल्ली. म्हणून आमचे गोंयचे नामनेचे गायक शुभम नायक तांचे कडेन आमी एक विनंती केली की तांणी येवन भुरग्यां खातीर एक म्हयन्याची कार्यशाळा घेवची. आता सध्या भुरग्यांक सुटी आसा, त्या निमित्तान ताणें म्हटलें, मोठ्या आनंदान ताणें म्हटलें की आपूण उमेदीर येता आनी 1 म्हयनो ही कार्यशाळा घेता. त्या हेतूंतल्यान आज ही कार्यशाळा सुरू जाता. अशी 31 तारीख पर्यंत ही कार्यशाळा चलतली. सगळ्यांनी मोठ्या दिमाखान ह्या कार्यशाळेचो आनंद घेवचो, सगळ्यांनी पार्टिसिपेशन आपलें दाखोवचें आनी 31 तारखेक हांगच्यान जेन्ना भायर सरता तेन्ना प्रत्येक भुरगो संगीता बद्दल बरेंशें ज्ञान हांगच्यान घेवन वतलो अशी आमची अपेक्षा आसा. तर सध्या मे म्हयन्याची सुटी आसा आनी भुरग्यांची हॉलिडे, आनी त्याच निमतान म्हाकाय हॉलिडे आशिल्ल्या कारणान हांवें संकेत बाईक सांगलें की हांवूय बी फ्री आसतलो. तेन्ना मोठ्या आनंदान हांव हांगा भुरग्यांक शिकोवपाक येयला आनी म्हाका अभिमान दिसता की ह्या माणकुल्या भुरग्यांक हांव आतां भजन, गोंयचें पारंपारीक भजन तशेंच शास्त्रीय गायन आनी घुमट आरती हेंचे सगळ्यांचे तांकां हांव नॉलेज जी आसा ती हांव म्हाजे भितर जी आसा ती हांव तांचे कडेन शेअर करतलो. तेन्ना सगळे भुरग्यां कडेन मागता की तुमी ह्या कार्यशाळेचो लाभ घेवचो आनी मोठ्या संख्येन तुमी ह्या कार्यशाळेक येवचें, तें तुमचे कडेन मागता.